नमस्कार, RDX गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार। पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो। आमदारांचे नागरिकत्व प्रश्नाचेर आवाज काडपा खातीर राष्ट्रमोगी गोंयकार संघटनेची स्थापणूक। कोंकणी चळवळीचे मालगडे ज्येष्ठ साहित्यीक उदय भेंब्रेक भांगराळो गोंयकार जीवन सिद्धी भोवमान। विष्णू वाघांचेर हल्लो करपी हल्लेखोरांक अटक जावंक नाशिल्ल्यान दिवचले वाघाचे समर्थकांनी घेतली निषेध सभा। आता खबरो विस्तारान। गोंयांत चर्चेत आयिल्ले 2 आमदारांचे नागरिकत्व प्रश्नाचेर आवाज काडपा खातीर गोंयांत राष्ट्रमोगी गोंयकार संघटनेची स्थापणूक केल्या। सुमार 3 लाख गोंयकारांनी पोर्तुगालाक जन्म नोंदणी केल्ली आसा। तेन्ना सरकारान एक तर तांची पोर्तुगाल नागरिकत्व रद्द करचे नाजाल्यार तांकां गोंयच्या मतदार वळेरेंतले काडून उडोवची अशी मागणी तांणी केल्या। RDX गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब। गेल्ल्या 1-2 महिने गोंयांत एक मोठो ज्वलंत इश्यू चर्चेक आयला वर्तमानपत्रांनी सगळे कडेन, आनी तो म्हळ्यार दुहेरी दोट्टी नागरिकत्व म्हणजे ड्युअल सिटीजनशीपचो विशय। कांय कडेन आमी पळयलां गोंयांत ड्युअल सिटीजनशिप खातीर कांय पंचायती थाराव घेता, कांय जिल्हा परिशदेचेर हें करता आनी कितें, आनी ही गंभीर बाब आमी लक्षांत घेतली। आमकां दिशिल्लें गोंयांतली खंयची तरी एक राष्ट्रीय पक्ष किंवा खंयची तरी संघटना जी राष्ट्रप्रेमी आसा, खुद्द सत्तेर जो पक्ष आसा जो भाजपा, आनी तर हाजे पयलीं सत्तेर येवचे पयलीं सदांच राष्ट्रभक्ती वा आपली मक्तेदारी अशी मानिल्ली। आनी जेन्ना जेन्ना कितेंय गजाल घडली काय ना ते पणजेंतल्यान तांचे बायलो आनी ते व्हडली मिरवणूक काडटाले। पूण जेन्ना ही दुहेरी राष्ट्रत्वाची हाजी आयली, दुहेरी नागरिकत्वाची इश्यू आयलो, तेन्ना ह्या सत्तार आशिल्ल्या पक्षान तांचे खुद्द मुख्यमंत्र्यांनी खूब कायरोटी करून उडयल्ली आसा। अशा वेळार कोणे तरी फुडें सरूंक जाय ज्यांका राष्ट्रप्रेम आसा आनी गोंयचो फुडाराचो आनी गोंयचें हित ज्यांका मतीन आसता, अशें कोणे तरी फुडें येवपाक जाय अशें आमकां दिसलें। ज्यांनी स्वातंत्र्या खातीर आपल्याला सगळे झीज हरयला, 82 वर्साचे नालेश करमली, तांचे कडेन आमी संपर्क केलो। ते म्हणपाक आमी जाणटे जाल्ले आसात आनी आमचो सदांच ह्या गजाली विरुद्ध निशेध आसा, आमी झगडले। आतां नवे पिळगेन, नवे तरणाटे पिळगेन गोंयचें स्वातंत्र्य राखून दवरपा खातीर फुडें येवपाक जाय आनी तांणी झगडूंक जाय अशें आव्हान केलें। आमी जरी नेमके तरणाटे पिळगेन पडले ना, पूण तरणाटे पिळगेंतले वावर करीत आयिल्ले आनी हांगासर म्हज्या सायडीक बशिल्ले तरणाटे आसात। आनी हांव मागतां की गोंयांतल्या तरणाट्यांनी तुमचो स्वाभिमान, तुमची राष्ट्रभक्ती ह्या संदर्भात जे गोंयांत कितें चल्लां ताजे विरुद्ध आवाज काडपाक जाय। आनी म्हणून आमी ही सुरवात केल्या। हो झेंडो जो आसा तो राष्ट्रभक्तीचो, राष्ट्रप्रेमाचो आनी गोंयच्या हिताचो। कोंकणी चळवळीचे मालगडे ज्येष्ठ साहित्यीक आनी संघटक तशेंच माजी आमदार आशिल्ले उदय भेंब्रे हांकां 28 तारखेर तांचे वाडदिसा निमतान भांगराळे गोंय हांचे मार्फत भांगराळो गोंयकार जीवन सिद्धी भोवमान भेटयतले। हे विशीं रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष दामू नाईक हांणी अदीक म्हायती दिल्या। ह्या वेळार भांगराळे गोंय संस्थेचे मुखेली पूर्णानंद च्यारी हाजीर आशिल्ले। RDX गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नाईक। 28 तारखेची पुरबाय म्हटल्यार फाल्यां कोंकणी चळवळींतले एक मालगडे आदोगाद, तशेंच एक माजी आमदार, राजकारणी, गीतकार, एक बरे संघटक आनी त्याच बरोबर एक कलाकार, साहित्यकार हांचो जन्मदीस। एक लांब जिणेन आपल्या कोंकणी संस्कृतायेक एक वेगळी वाट निर्माण करपी आनी त्याच बरोबर त्या कोंकणीच्या मळार एक अखंड असो एक झरो जो वावत आसा आनी आमची अस्मिताय आनी आमची जीण ही एक भांगराळी करपाचो एक मानस घेवन जे वावुरतात अशें एक दिग्गज मालगडे श्री उदय बाब भेंब्रो हांचो फाल्यां वाडदीस, तांचो जन्मदिसाचे अप्रूप म्हटल्यार फाल्यांच्यान ते 75व्या वर्सान पदार्पण करतात। आयुश्याची 74 वर्सां तांणी सामाजीक जिणेक आपली योगदान दिल्लें आसा। तांच्या योगदानाक लागून तांकां जीवन सिद्धी भोवमान हो दिवपाचो भांगराळे गोंय हातूंत आनी आमी 105 दिलें। ताचें नांव आसा भांगराळे गोंयकार जीवन सिद्धी भोवमान। मुक्ती उपरांत गोंय आनी गोंयकारपण आनी कोंकणी अस्मिताय ह्या सगळ्या संकल्पनाक
प्रामाणिकपणान आनी निस्वार्थीपणान सेवा दिवन आकार दिवपाक जाणें आपलें जीवन झरयलें अशा व्यक्तिमत्वाचो लायफ टायम अचिव्हमेंट हो येदो व्हडलो भोवमान आमी आमचे पद्दतीन आदर दिवन हो आज जाहीर करतात। बांगराळें गोंय ही कला संस्कृती साहित्य आनी संघटन ह्या गजालींचो आदार करून गोंयच्या आनी कोंकणी मनशाच्या उदरगती खातीर कोंकणी मनशाचे कले खातीर पोचपणी खातीर वावुरता संस्था आनी जी संस्था 12-15 वर्सां पयलीं जल्माक आयली त्या संस्थेक जाणे जाणे ज्या ज्या गोंयच्या वाठारांनी आनी गोंया भायर आदार दिलो फुडें व्हरपाक संस्था तितल्या लोकांचे प्रतिनिधी 105 लोकां भितर आस्पावतात। विष्णू वाघांचेर हल्लो करपी हल्लेखोरांक अटक जावंक नाशिल्ल्यान डिवचले वाघाचे समर्थकांनी निशेध सभा घेतली। सरकारान ह्या प्रकरणात सामकी हलगर्जीपणान चौकशी चलयल्या असो आरोपूय तांणी ह्या सभेत केला। RDX गोवा खातीर डिवचलच्यान सुदेश मयेकार। की आता कितलेशेच दीस जाले 8-9 दीस जाले पण सरकारान ह्या गोष्टीन अजिबात रस घेतलेलो ना अशें दिसता। विष्णू वाघाचेर एकट्याचेरच हल्लो जावंक ना हांव म्हणटा 40 आमदाराचेर हल्लो जालो आनी लोकप्रतिनिधी म्हणून संबंध गोंयच्या जनतेचेर हो हल्लो जाल्लो आसा। आज जे गोंयांत जे घडलां खरें म्हणटाले एक सामकी एकदम वायट अशी घटना। आमी आतां कितलीं वर्सां राजकारण पळयता, राजकारणान खुबशे लोक येयले गेले म्हणून जी कालची विष्णू वाघाचे सांतांद्रचो आमदार हेजेर पळय जो हल्लो जालो आसा म्हणजे हो एक कट करून रचल्लो एक कट कारस्थान आसा। कित्याक एके कडेन एकाच टायमार 80-90 लोक जमप आनी तेजेर हल्लो घालप आनी आमदार म्हटल्या उपरांत आमदाराक कांय प्रोटेक्शन कांय नासता। आमदार एक सर्वसामान्य जनतेचो आमदार हे प्रतिनिधीक लोक आपले काम प्रत्येक जण आपापले परीन काम करता। तेजेर जो हल्लो जाल्लो आसा हो एकदम भ्याड आसा। किरण कानोडकर जो थिवी मतदारसंघाचो आमदार आसा हेणूनच आपल्याचेर हल्लो केला अशें जाहीरपणान विष्णून सांगलेलें आसा। हल्लेखोरांची नांवां दिल्लेलीं आसा आनी तरी सुद्दां अजून पर्यंत ह्या हल्लेखोरांक अटक जायना ही शर्मेची गजाल आसा। किरण कानोडकर म्हणटा की त्या कीर्तन महोत्सवाक आपणाक इन्विटेशन नासलें। अरे तुका इन्विटेशन दिवपाक थंय कितें जात्रा काले आसले, जात्रा कालो आसले जाल्यार तुका थंय इन्विटेशन दितले आसले, ते कीर्तन महोत्सव आसले। अशा वेळाचेर हो जो हल्लो जाल्लो आसा हो हल्लो एकदम भ्याड आसा आनी ह्या हल्ल्याचो निशेध करपा खातीर आमी हांगासर सगळे जमलेले। आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव। जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्लीं त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुई वाडटा। उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता। येताना देवाक चांगलेलें पिकार राखतलो, कुडीन येताना देवाक चांगलेलें पिकार राखतलो। Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो। Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and mud cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosu, above Cafe Porcelain, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings,
nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. अल्लाह मालिक. ईश्वर दर्शन ट्रस्ट तुमच्या मुखार प्रस्तुत करता महानाट्य सबका मालिक एक है. 182 कलाकार, 6000 चौरस फुटांचे 2 मजली भव्य नेपथ्य आणि म्होवाळ संगीतान नटलेली प्राणप्रिय साईबाबाच्या चरित्राचेर आधारलेली महान नाट्यकृती सबका मालिक एक है. महाराष्ट्रान गर्दीचो विश्व विक्रम स्थापित करपी हे महानाट्य आता म्हापसा शारान श्री बोडगेश्वर देवाच्या आंगणान 25 डिसेंबर ते 29 डिसेंबर मेरेन सद्दां सांजेच्या 7 वरांचेर. Hey, why are you so gloomy? Array, getting mad to locate what to give to my parents. I have to give my insurance premium this month, so the budget is also limited. No problem, dear. You're probably not following the newspapers. Why? What happened? What's special in the newspaper? It's emotions, emotions and only emotion. An exclusive new brand store with all imported gift items, glassware, novelties, home decor, etc. They are even running Christmas and New Year bonanza up to 5th of January 2014. First time in Goa, you get 10% discount on any purchase. Get an assured suit length of kitchenware on any purchase over ₹2,000 only. You get a complimentary dining voucher for 2 packs worth ₹1,000. Last but not the least, you get a chance to win a lottery for 2 to Bangkok. Don't you feel it's one-stop location for all your needs? Can you take me there now only? Let's go. Correctly said, it's the first time in Goa. Just unbelievable and awesome. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. लोकांक न्हंयचे दडेवेली चडांत चड जमीन शेती वेवसाया खातीर मेळची म्हूण जलसिंचन खात्या मार्फत कुडचिरे डिवचलेचे न्हंयचेर सुमार 3 खुले बांदारे बांदल्यात अशी माहिती डिवचलेचे आमदार अनंत शेट हांणी दिल्या. वाठादेव ह्या सुवातेर सुमार 63 लाख खर्च करून खुलो बांदारो बांदपाक सुरवात केले उपरांत ते उलयताले. RDX गोवा खातीर डिवचलच्यान सुदेश मयेकार. WRD म्हटल्यार जलसिंचन खातें गोंय सरकारचें हाज्या मार्फत जी कुडचिरे बिचोलीम जी न्हंय आसा त्या न्हंयचेर वाठादेव हांगासर एक ओपन टायप बंधारो म्हणजे खुलो बंधारो जाका म्हणटा अशा खुल्या बंधाऱ्याचे बांदकामाचो शुभारंभ म्हळ्यार भुमिपूजन आयज हांगासर जाता. एक अतिशय म्हत्वाकांक्षी असो प्रकल्प जो गेले 2-3 वर्सां पयलीं जाका सुरवात जाल्ली आनी ह्या स्किमीच्या अंतर्गत सध्या 3 बंधाऱ्यांचे बांदकाम ह्या न्हंयचेर जाल्लें आसा. देववाडा कुडचिरे हांगासर, मागीर पलतडवाडा कुडचिरे, परत सकयल व्हांवटी आनी हो चवथो वाठादेव हांगासर चवथो बंधारो आसा. आनी ह्या बंधाऱ्याच्या हेतूंतल्यान जे खरें म्हटल्यार वॉटर बॅरिंग कॅपॅसिटी जी आसा जमनीची वाडोवची आनी सभोवतालचो परिसर जो आहा तो ओलिता खातीर हाडचो हे एक उद्दिश्ट ह्या हेतूंतून आसा. आनी सभोवतालचे जे आमचे नागरीक आसा
तांकां ह्या जमीनच्या हेतून उलयता हाडल्या उपरांत ही जमीन जी चडांत चड जमीन कल्टिवेशना सकयल हाडप हे सरकारचें उद्दिश्ट आसा आनी त्या हातूंतल्यानूच ह्या स्किमीचे एक स्कीम सुरवात जाल्ली आसा. सादारण ह्या बंधाऱ्याचें आयज जे भुमिपूजन जालां ताजो कॉस्ट 63 लाख रुपया अशें आसा. हायट जवळ जवळ 2.5 मिटर आनी रुंदी 25 मिटरशी आसा. 30,000 क्युबिक मिटर वॉटर हांगासर साठोवन दवरले वतले. संस्कृत भाषा देशाची खरी संस्कृती आसा आनी ताजो म्हाका अभिमान आसा अशें मत परेश खानोलकार हांणी उक्तायलां. संस्कृत संवर्धन मंडलम आनी कला आनी संस्कृती संचालनालय गोंय सरकार हांच्या जोड पालवान दिवचले आयोजीत केल्ले संस्कृत कला प्रशिक्षण वर्गाचे उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. RDX गोवा खातीर दिवचलेच्यान सुदेश मयेकार. 15 वर्ष ते संस्कृत भारतीचे कार्य संपूर्ण गोव्यात चाललेलं आहे. खरंच अतिशय शिस्तबद्ध रीतीने वेळी क्लायंट मॅनरमध्ये चाललेलं असणार. संपूर्ण गोवावर 9 ठिकाणी त्यांची केंद्र आहेत आणि संस्कृत भारतीच्याच प्रयत्नामुळे बऱ्याचशा शाळात आता प्राथमिक लेवलपासून सुद्धा आता संस्कृत शिकवलं जात आहे. बऱ्याचशा वेळेला संस्कृत ही भाषा आपण जास्त मार्क मिळवणारी भाषा म्हणून शाळेमध्ये घेतली जाते आणि त्याचा उपयोग फक्त तेवढाच होतो आणि एका 10वी झाल्यानंतर संस्कृत भाषा ही वापरली जात नाही. तर खऱ्या अर्थाने जर जी भाषा जर आपण शिकलो तर निश्चितच मार्क तर मिळणारच आपल्याला. पण जर ती त्याचा चांगल्या रीतीने प्रचार झाला आणि जर बोली भाषेमध्ये जर ही भाषा आली तर खरंच ह्याचा आपल्या भारत देशाला खूप मोठा फायदा होऊ शकेल असं मला वाटतं. आपल्याला सगळ्यांना माहितीच आहे की संस्कृत ही सर्व भाषांची जननी आहे. कोकणी घ्या, हिंदी घ्या, इंग्लिश घ्या, सगळ्या भाषांमध्ये संस्कृतचे शब्द हे आढळतात. असं म्हणतात की हजारो वर्षापूर्वी जेव्हा जगपूर्ती झाली आणि त्यावेळेला जगपूर्ती नंतर जे काही सृष्टी राहिली, काही जी मानवता राहिली, त्या लोकांनी ही भाषा ही त्यावेळेला अंगीकारली आणि तिचे अधिकाधिक डेव्हलपमेंट होते आणि त्याचंच हे रूपांतर हे संस्कृतचं आहे. आणि मला खूप गर्व वाटतो की ही संस्कृत भाषा ही खरी संस्कृती आहे. ही संस्कृती ही आपल्या भारत देशाची आहे, आपल्या पूर्वजांची आहे. त्याच्याबद्दल मला खूप अभिमान वाटतो. गोंयांत 9 वर्स मेरेन चलपी संगीत रजनी कार्यावळीक 26 तारखेच्यान सुरवात जाल्या. सुपरसोनीक ह्या संगीत महोत्सवाक कानोळे सुरवात जाल्या. ही कार्यावळ 30 तारीख मेरेन चलतली. RDX गोवा खातीर कानोळच्यान गौतम शिरोडकार. View of how we started this division around a year back, and the idea was to create large and mid-level live experience formats across genres. Viacom 18 operates in GEC space, in youth space, in English entertainment space, and in the regional market space. And in the last 1 year, we have launched at least 3 award shows. Couple of them are international formats like Video Music Awards for MTV, Kids Choice Awards through Nickelodeon. We are in the comedy space with Comedy Central with Chuckle Festival, which also had a couple of international American comedians who had come in. This is the marquee large format event for us, and in the space of youth per se, and EDM being the major area where youth is looking at, we found a perfect partnership with Nikhil, who's like family to us, been with us for almost 10 years. In 5 years' time, you will definitely be telling someone that you know what, I was there on the first day. Even before the festival started, I was there. Because in 5 years' time, this is going to be one of the most beautiful things to have come out of India. And it is going to go out of India to other places as well. My name is Nikhil Chinappa. I'm the festival curator and a partner here at Supersonic. And what we're trying to do over here is create a music festival for people who aren't so much into the spectacle of music, but more into music as a way of life. परत एक फावट घेऊया अनेक एक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim City on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave.
well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansolem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823-524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterer. Hello everyone, I am Arya Ambekar. I wish you all a Merry Christmas and a very happy and prosperous New Year from Vishwakamal Travels, Vishwatech Electronics, Deep Kamal Advertising and Ved Fitness and Beauty, Honda, Goa. Link Point, Advertising, Communication, Designing. Offers for audiovisual production support. Advertisement, Films. Corporate Profile. Documentary. Weddings, Conference Recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, Equipment Hire. Call 9850089429. 750-7390960. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सावय वेरेच्या कृष्णा पै रायकर कृषी उच्च माध्यमिक स्कुलात शिकपी विद्यार्थ्यांनी बोर्डे दिवचले श्री पद्धतीचे शेत लावपाक सुरवात केल्या आणि ह्या प्रयोगाक तांकां मिनरल फाउंडेशनाचे सहकार्य मेळ्ळा. RDX गोवा खातीर दिवचलच्यान सुदेश मयेकार. मिनरल फाउंडेशन ऑफ गोवा हितून फील्ड असिस्टंट म्हणून काम करता. आमी ह्या वर्सासून थ्रू मिनरल फाउंडेशना तर्फे SRI म्हणजे श्री पद्धत म्हणटा ताका सिस्टम्स ऑफ रायस इंटेन्सिफिकेशन हे पद्धतीची शेत लावपा खातीर आमी खुबशे गांवांनी मायनींग बेल्टांनी वचोन लोकांक फार्मर्सांक आमी सांगता. तशेंच आयज म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा. आमच्या स्कुलाच्या भुरग्यांक एक प्रोजेक्ट मेळ्ळो. तांकां हांवें हांगसर येवन 25x25 सेंटीचो जे SRI पद्धतीन शेत लावपाची आसली, एक कडेची शेत म्हणटा ताका, ती लावपाक म्हाका एक हांगसर संदी मेळ्ळी आनी म्हाका खुबशें बरें दिसता की आमचे कॉलेजी वचपाचे भुरगे हांगसर येवन शेतान येवन श्री पद्धतीचो प्रोजेक्ट आसा तो फुडें व्हरता. ह्या पयलींची जो नॉर्मल पद्धत आसली ताका जे ट्रिलर्स म्हणटा फुटवे ते कमीत कमी 12 ते 13 येताले. जर एक कडेचे SRI पद्धतीन जर लायले जाल्यार ताका मिनिमम 45 ते 50 अशे फुटवे येता. सांगपाचें म्हणल्यार हे SRI पद्धतीन लायल्या कारणान 4 फायदे म्हणल्यार एक तर बी पयलीं खुबशे प्रमाणात कमी लागता. दुसरें म्हणल्यार जी कामेरी लागता ती कामेरी कमी लागता. त्याच प्रमाणे आमचे सारें जे 1 स्क्वेअर मिटर लायतलो जाल्यार नॉर्मल पद्धतीन 32 थांब लायचे पडटाले. त्याच प्रमाणे जे SRI पद्धतीन लायतले जाल्यार फक्त 1 स्क्वेअर मिटर फक्त 16 थांब लायचे पडटा. म्हणजे आमकां त्याच प्रमाणे आमकां साऱ्याचोय प्रमाण SRI पद्धतीन खूबसो कमी जाता आनी पीक खुबशे प्रमाण डबल येता. जी नॉर्मल पद्धत आसा तेजे पेक्षा डबलीन SRI पद्धतीन पीक येता. परत एकदा नजर मारया गोयच्या मुखेल खबरांचेर. आमदारांचे नागरिकत्व प्रश्नाचेर आवाज काडपा खातीर राष्ट्रमोगी गोंयकार संघटनेची स्थापणूक. कोंकणी चळवळीचे म्हालगडे ज्येष्ठ साहित्यीक उदय भेंब्रेक भांगराळो गोंयकार जीवन सिद्धी भोवमान. विष्णू वाघांचेर हल्लो करपी हल्लेखोरांक अटक जावंक नाशिल्ल्यान दिवचले वाघाचे समर्थकांनी घेतली निशेध सभा. तरीतल्यान RDX गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.